म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो, हो संवसार पातकी संवसार वायटांत आनी पास्ट स्वभावान बुडलोलो. कोणाच्यानूच ताळण्यांचेर ताळण्यो, वोंडावणेचेर वोंडावण्यो पळोवंक, आयकूंक आनी हात लावूंक, कुडीचो बूक घेवंक आनी ह्या संवसारांतली बुजवण आनी आपलो स्वार्थ हें सगळें भोगिनासतना ह्या संवसारांतलो भायर सरून वचूंक जायना. आमच्या जिविताच्या एका एका पावलार ताळण्यो येतात. बाबा भयणानो, आयचें शुभ वर्तमान वाचून आमकां गमता आतांच्या मनशांक कितली ती आगोड जेजूची शिकवण समजूंक आनी मानून घेवंक. पळोवया, दोळो उमटून काडून, हात पांय कातरून उडोवंक, पातकां पडोना जावंक. बाबा भयणानो, जेजू आमकां सांगता कितलें म्हूण तें पास्ट पातक तें, आनी देखून ताणें पातक्यांक शिडकायलें. खरें म्हणल्यार एकलो मनीस जबाबदार वो गुन्यांवकार आपल्या पातकाचो. संवसारान पातक वचता म्हूण मनशाची जबाबदारी उणी जायना. ताच्यान समाजाचो वो हेरांचो गुन्यांव करूंक जायना, कित्याक ताका सत्य आसा. गालेस्कारांक बरयल्ले चिठीन 5 ऑगस्टभर पयली वळ स्पश्ट करता, आमी आतां स्वतंत्र जाल्या, कित्याक क्रिस्तान आमकां स्वतंत्र केल्यात. म्हणटच स्थिर रावात आनी नव्यान गुलामपणाची जूं तुमचेर घेनाकात. त्या भायर मनशाक बरें कितें ताची ओळख आसा आनी बरें तें करूंक ताका सत्य आसा. उत्पत्तीचें पुस्तक 2 ऑगस्टभर 16वी वळ, बागेंत आसलोल्या सगळ्या रुखाची फळां तुज्यान खावंक जाता, पूण बऱ्या आनी वायटाची जाणवाय दित्या रुखाचें फळ मात खावं न्हय. त्या भायर देव आसा ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक आदार दिवंक. लुकाचें शुभ वर्तमान 22 ऑगस्टभर 40 आनी 6वी वळ. जेजू शिसांक म्हणटा, ताळणेन पडोना जावंक उठून मागणी करात. देखून प्रितीच्या भावा भयणानो, जेजू म्हणटा, पातक्या तुजें कोटा, कित्याक वायट वाटावूंक तुका सत्य आसा. दर एक आमचें पातक एक अडचण हेरांक. जो मनीस पातक करता आनी दुसऱ्याचे वाटेर आडकूळ घालता त्या मनशाचें कोटा. बाबा भयणानो, जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत कांय पातकांचेर बोर घालता, ताचेर आमचें लक्ष लावया. पयले सुवातेर दुसऱ्यांक केल्ल्या वायटाचो पास्ट तेकावो. आमच्यांनी दुसऱ्यांक पातकांत घालूंक जाता. तांकां पातकाशी व्हरून ताका पातक करूंक शिकोवन आपले वायट देखी वरवीं हेरांक आमच्यांनी पातक करूंक व्हरूंक जाता. दुसरे सुवातेर हातान केल्ले वायट वो पातक. आमच्या हातांनी पातक वो वायट करूंक जाता. दुसऱ्यांक हात लावून, दुसऱ्यांक गोट धरून, बोट दाखोवन, थापट मारून आनी आदी. ह्या भाशेन हाताच्या पातकांनी आमच्यान पडूंक जाता. तिसरे सुवातेर पांयांनी केल्लीं पातकां. आमच्या पांयांनी सोबार तरेन पातकां वो वायट आमच्यान आदारूंक जाता. खोंट उबारून, उबो रावून, उडयो मारून, धांवून आनी आदी. आनी सगळीं पातकां एक अडचण जावं येता. चवथे सुवातेर दोळ्यांनी केल्लीं पातकां. आमचो दोळो हेरांक पातकाचो सुयेग आनीक एक अडचण जावं येता. दोळ्यांनी आमच्यान हीं पातकां करूंक जाता. पळयोवन, नदर घालून, दोळे मोडून, दिश्ट घालून आनी आदी. बाबा भयणानो, हे सगळ्या सांद्या उद्देशी आमच्यान बरें करूंक जाता. आमच्यान त्योच कोडण्यो करूंक जाता बऱ्या मनान. आनी देखून जेजू भायल्या खंयच्याय कोडण्यांचेर न्याय करिना. बगर जेजू भितरलें मन आनी भितरल्यो कोडण्यो पळयता. क्रोधभार करूं नये,
अशें सांगलोलें तुमी आयकोलां, तर हांव तुमकां सांगता, एके ओस्तुरीचेर कामचारीन दोळे घालीत ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन प्रदवार केलो. मातेवाचें शुभ वर्तमान 5वो अवेसवर 27वी ओळ. बाबा भयणानो, जेजू आयज आमकां दुसरो मार्ग दाखयता, पूण एक आगवोड विंचप ही क्रिस्ताची आमकां एक गरजेची आज्ञा. आनी ती म्हणल्यार दोळे उमटून काडप, हात आनी पांय कातरप. खरें म्हणल्यार कांय मुसलमानाच्या देशांनी हें जेजून सांगलां तें आसा तशेंच करतात, म्हणजे हात पांय कातरतात आनी दोळे उमटयतात. एके भाशेन वायट केल्ल्या सांद्याक असलीच ख्यास्त फावो जाता. आमी जाणो आमचे हात पांय आनी दोळे आमच्या गिन्याना प्रमाणे चलतात आनी आपूण गिन्याना विरेत कांय ते करिनात. जेजू हात पांय आनी दोळे कातरपाच्या चित्रांतल्यान आमकां एकूच वस्त सांगूंक सोदता, आमी पातकाचेर नेटान झूज करूंक जाय म्हूण. जेजूचो निरोप आमकां तो म्हणल्यार पातक कितलें वायट तें. आमकां तो सांगता पातकाचो सोयीग कातरून उडय म्हूण. जर तर कोणाक सोऱ्याचो उगूण आसा, तो उगूण पयस करूंक सोऱ्याच्या दुकानांनी वचूंक फावो ना आनी सोरो पियेतल्यांचो सांगात सोडूंक जाय. आमी कितें करूंक जाय तें म्हणल्यार पातकाचो सोयीग सोडूंक. जो कोण देवाचे कुशे प्रमाणे जिवंक सोदता ताका पातका विणी जिवंक जेजूची कृपा आसा. आनी हें आमकां दुसरे कोरिंथकारांक बरयल्ले चिटींत 12व्या अवेसवरान 9वे ओळीन स्पश्ट जाता. म्हजी मजत पुरो तुका, कित्याक अस्कोतायेंत म्हजें बळ संपूर्णायेन परजळटा. तर देवान आमकां ही कृपा दिवची म्हूण मागुया. देवा, आमकां तुजी कृपा दी. पातकाक पाट करूंक आनी तुका फुडो करूंक.